किर्तनगार 60 आनी 5व्या किर्तनांत 7वे वळींत अशें म्हणटा, दर्याचो गरजू, ल्हारांचो गरजू आनी राष्ट्रांची उसांबळाय तूं शांत करताय. किर्तनगार 89व्या किर्तनांत 9वे वळींत अशें म्हणटा, दर्याचें गर्व तूं तुजे सत्यकाल हाडताय, उसांबळ जाल्लीं ल्हारां तूं थंड करताय. तेच परी किर्तनगार 107व्या किर्तनांत 20 आनी 9 30वे वळींनी अशें म्हणटा, ताणें वादळ शांत केलें आनी दर्याचीं ल्हारां वगी जालीं, तीं थंड जालीं देखून ते संतोसले आनी वचूंक सोदताले त्या बंदराक ताणें तांकां पावयलें. अशें पोरण्या सोल्ल्यांत वाऱ्या आनी उदकाचेर अधिकार आशिल्लो देवाक मात्र म्हणून स्पश्ट जाता. उत्पत्ती पुस्तकांतले रचनेचे काणयेन सांगलां तशें ताणेंच उदकाक मेरो घाल्ल्यो. निर्गमन पुस्तकांतले उतरुणेचे काणयेन सांगलां तशें ताणेंच उदक वण्टी बरी रावयिल्लें. आयची सुवार्ता वाचतना पोरण्या सोल्ल्यांतली आनी किर्तनगाराचीं उतरां मोती घेवची सहज आनी येवंकच जाय. विशेश करून शिसांनी आयचे सुवार्तेच्या शेवटाक सांगलेलीं उतरां आयचे सुवार्तेच्या समजपाक आदार दितात. जेजून दर्यो शांत केल्ल्या वेळार ते अशें उद्गारतात, हो कोण जायत, वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. वय, हेर कोणी तो जावंक साध्य ना, तो देवूच जावंक जाय आनी तो देव जेजू थंय आमकां दिसूंक जाय, त्या देवाक जेजू थंय वळखूंक जाय. जिणयेच्या तारवार विविध पंथ आव्हानाच्या ल्हारां मदें चमकतना ताच्या शिसां संगी, पाटलावदारां संगी जेजूची हाजरी देवाचीच हाजरी. भावार्थ म्हळ्यार हेंच. भावार्थ म्हळ्यार न्हय एक चिंतप, न्हय एक आदर्श, बगर आमकां बाचाव केल्ल्या आनी शाबितायेन तडीक पावोवच्या एका मोगाचो उगडास. हे दिशेन शिसपण म्हळ्यार आमकांच जिवितान हाडच्या उसांबळ करपी वादळां मदें भावार्थाच्या बळान दोणी परी व्हरूंक दिवचें, आमकांच व्हरूंक सोडचें. हाका तूं तयार आसाय? तो तुजे संगी आसा. शुभ.